सकाळचे प्रार्थन. सर्वेस्परा म्हज्या उतराक कान दी, म्हज्या सुस्काराक चीत दी, म्हजे बोबेचो ताळो आयकून घे, म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा. तुजे लागीं हांव प्रार्थन करतां. सर्वेस्परा, सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय. सकाळच्या वेळार म्हजी विनंती तुजे मुखार दवरतां आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावतां. कित्याक वायटाचो मोग करतलो देव तूं न्हय. खोट्या मनशाक तुजे लागीं ना आसरो, पूण तुजे थंय आसरो सोदता ती संतोसतली. सदां काळ ती उल्लासतली. तुज्या नांवाचो मोग करतल्यांक राख आनी तूं जातलोय तांचो आनंद. नितिवंत मनशाक सर्वेस्परा तूंच आशिर्वाद दिताय. एके ढाली भशेन तुजे कुरपेन ताका वेडो घालताय.